मुखेल वळ फातरावंक सोदतात. नियाळाक आदार. एके कचेरेंत अधिकाऱ्याच्या मेजावेली काणोस ना जाली. सोदून मेळना. रागार जावन तपासणी करिनासतना चाकरान ती चोरल्या म्हूण आरोप घालून ताका कामाचो काडलो. त्या चाकरान वायट करूंक ना, पूण ताचेर फातोर मारलो. जुदेव लोक जेजूचो जीव काडूंक थारायतात. ताचेर मारूंक फातोर पर्यान उखलतात. पूण जेजू बापाचे पोदवेन तांचे मुखार बऱ्यो कोरण्यो करीत रावलो. ह्याच पासत जायत्या लोकांन ताचेर विस्वास ठेवलो. आयच्या समाजांत फातोर मारूंक भोव सोंपें, पूण आपूण वांकडें करता तें आपणावंक भोव कठीण. आमची अस्कोताय ओळखून घेवन दुसऱ्यांक बोट दाखोवचे बदलेक आमची बदलणी करुया. कशें करतले हांव? अर्थ नासलोले भासाभासांतली पयस रावया. आमच्या फाटल्या जिवितांतलें वायट सोडून बऱ्या फुडाराक वेंग मारुया. बऱ्या आनी नाट बुदीच्या इश्टां मदें अंतर करून चुकी ओळखून घेवया. हे तरेन दुसऱ्यांचेर फातोर मारपाचें सोडून दिवया आनी फातोर बदलून बेसावां एकामेकाक दिवंक वावरुया. म्हजो थाराव: दुसऱ्यांच्यो खोडी काडचे बदलेक बरें करूंक उत्तेजन दिवंक वावुरतलें.